हॅलो गोंयकारां आनी आमगे फ्रेंड्स, आज आमी आनी एक रेसिपी करूया. एग फ्राय रायस कोरियन स्टायल आमी आतां तयार करूया. सो तें करूंक आमकां बॉयल्ड रायस जाय म्हणटू आमकां बटर जाय, आमकां सोया सॉस जाय म्हणटू तीन एग्स तांची जाय, आमकां लसूण गार्लीक जाय आनी आमकां स्प्रिंग ऑनियन जाय. ओके, सो तें आमी आतां तयार करूया. हांव आतां हे शितां ही तीन तांती घालता. ओके, आणि आता ही तांती तितून शितां आतां मिक्स कर. आतां हे पॅन हांवें आतां हीट केला, गरम केला. हांव तितून हांव बटर घालता आनी हांव आतां हे लसूण घालता. ओके, बारीक करून घाल आनी सगळें अशें करून मेळून हांव आतां स्प्रिंग ऑनियन घालता, बारीक चॉप कर. आनी हांव आतां तो रायस घालता. आनी आतां सगळो मिक्स कर. लो फ्लेमीचेर दवर आनी हांव आतां ऑलमोस्ट फ्राय रायस ऑलरेडी रायस हेजेर जाला पॅनाचेर. हांव आतां सोया सॉस उडयता, चड नाका. आनी सगळो हाका मिक्स कर. अशें आमगे रायसूय आमगेलो रेडी जाला. हांव आतां सर्विंग बोलाक घालता. सर्विंग टेबलाचेर सर्व करपाक जाता. ओके, आनी कोरियन एग फ्राय रायस करून तुमी एन्जॉय जातली चडान चड. देव बरें करूं.